करता सगळी आम्ही गायनात वांटो घेऊया. Papia tutti निर्भाग्य तू अपना sanci sasna jasasna papia yen kodan paushi sasna jasasna papia yen kodan paushi Dung ani cresca papia angats do porci tu chokon nyukion re papia zote gre peshi tu chokon nyukion re papia zote gre peshi. सुरवातीची उतरां. मोगाळ भयणी भावांनो, आमच्या जल्मा ते मरणा पर्यंत संस्कार आमकां सांगात दितात. पवित्र सोबेन सातूय संस्कार जेजून घडल्यात आनी ते वरवीं आमची वाद जावंक ते आमकां भासायल्यात. तर आयचे खुर्साचे वाटेचो विशय संस्कारांतल्यान बळ घेवया, जिविताची वाट चलुया. संस्कारनी देव आमकां मेळूंक येता आनी आमकां पवित्र कोत्ता. आमच्या दर एका जिविताच्या पावंड्यार आमी एक एक संस्कार घेता आनी ते वरवीं देव आमच्या जिवितांत आमच्या सांगाता आसा म्हूण दाखयता. तर आयज आमी ही खुर्साची वाट चलतना संस्काराचें म्हत्व वळखूंक तांचेच बळान जिविताची कोश्टी त्यागी वाट चलोवंक आमकां बळ मागुया. पयलें स्थान जेजूचेर मरणाचें फर्मोण मागतात. पोडणीपात आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. संस्कार. पवित्र स्नान वो बावतिज्म नियाळ. पवित्र स्नाना वरवीं आमी सगळीं देवाची आपणायलोलीं भुरगीं जाता. आवय बापूय आपल्या भुरग्याक पवित्र स्नान दिवंक इगोर्जेंत घेवन येतात. तेन्ना त्या भुरग्याक देवाच्या मोगान वाडोवंक आनी ताच्या भावार्थाची आकारणी करूंक पवित्र सोबे हाजीर भास दितात. ही आमची आवय बापायची जबाबदारी. आमी सारकी पाळता काय? देवाच्या मोगान बोडोवच्या बदलेक संवसारी वस्तूंचो मोग दाखोवंक तांची वाट वादीक उत्तेजन दिला. ह्या कारणा आयज कितलींच आमची भुरगीं आनी तरणाटीं वायट रस्त्यार पावल्यांत. आमच्या भुरग्यांक गरज तें आमी दिता, पूण गरजेचें तें दिवंक आमी विसरता. अशे तरेन आयज आमच्या भुरग्यांचेर मरणाचें फर्मोण मागता. मागणें. मोगाळा जेजू, तुवें आमकां आवय बापायंक भुरग्यांच्या देण्यान फावो केलाय आनी तेच बरोबर ह्या भुरग्याक तुज्या मोगान वाडोवंक आमकां खेरीत जबाबदारी दिल्याय. पूण ही आमची जबाबदारी आमी सारकी पाळूंक ना. कळटा नाकळटा आमी आमच्या भुरग्यांच्या वायट स्वभावांची कारण जाल्या. आमच्या भुरग्यांक
आमी आमचो मोग आनी वेळ दिवंक आनी बोव करून तुज्या मोगान वाडोवंक आमकां तुजो आदार दी. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. दुसरें स्थान जेजूच्या खानार खोरीस घालतात. पोडणीपात आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुसा वरवीं सडयलोय म्हूण सगलो संवसार. संस्कार पवित्र स्नान ओ बावतिज्म, नियाळ उदक, तेल, धोवी न्हेसोवन आनी पेटयलेली वात जावं आसात पवित्र स्नानाच्यो कांय खुणां. ह्या खुणां वरवीं आमी जेजूक न्हेसयता आनी जेजूच्या यादनिकी प्रवादी आनी राजपणाच्या कार्याक खान मारता. यादनीक कशी आमी पवित्र मिसाचे भेटेंत वांटो घेता. आमचेच जिविताची भेट जेजू बराबर बापाक कोत्ता. प्रवादी कशी आमी आमच्या उतरां आनी कोडण्यां वरवीं जेजूची बरी खबर पोरगोडटा आनी राय कशी दुसऱ्यांची अदीक करून गोजेवंतांची सेवा करूंक जेजू आपयता. पूण आमच्या जिवितांत पळयल्यार ह्या तिनूय कारणाचेर विसर पडलेलो जाणवता. ह्या तिनूय कार्यां वरवीं आमचें क्रिस्ती जिवीत अर्थाबरीत करूंक आनी आमी फाटीं उरल्या आनी शेळी मोदी क्रिस्तांव जावंक पवित्र सोबेंत आमी जोड बारादीक खोरीस जाल्या. मागणें मोगाळा जेजू, पवित्र स्नाना वरवीं तुवें आमकां यादनिकी प्रवादी आनी राजपणांत वांटो दिलाय. ही कार्यां आमच्या जिवितांत पाळून मोगाची, भावपणाची, एकवटाची, एकामेकाच्या हुस्क्यान भरलोली, एकामेकाच्या आदाराक पावतोली पवित्र सोबा आमी बांदून हाडूंक आमकां तुजो आदार दी. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. तिसरें स्थान जेजू पयले पावट धोरणीर पडटा. पोडणीपात आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुसा वरवीं सडयलोय म्हूण सगलो संवसार. संस्कार थिरावण्याचो संस्कार वो क्रिज्म, नियाळ थिरावणे संस्कारा उद्देशी आमकां पवित्र आत्म्याची देणी पुरपोणीन फावो जातात. एके भाशेन पवित्र स्नानान शेवलोल्या पवित्र आत्म्याची आमचे भितर जाग जाता. ह्या संस्कारा वरवीं जेजूचे गोवाय जावंक उतरांनी आनी कोडण्यांनी भावात शिंपडावंक आनी भावार्था खातीर झुजूंक आमकां आदेश मेळटा. आनी हें करूंक होच पवित्र आत्मो आमकां आपलें खेरीत बळ दिता. हें सोत आनी ही समजोणी आमी वळखूंक घेतल्या काय? पवित्र आत्म्याची फळां घेवन पवित्र सोबेन आनी समाजांत जेजूची अखंड साक्षीदारां जाल्या काय? मागणें पोदवेदार जेजू, तूं खुर्साच्या भारान पयलेच पावट दोनीर शेवटलो तेन्ना तूं तसोच थंयच रावूंक नाय, पूण तूं उठलोय. आमकां मेळ्ळोली पवित्र आत्म्याची फुंकोट देणी आनी फळां आमी खऱ्या मोनान स्विकारूंक आनी तुज्या राजा खातीर ती वापरूंक चुकता तेन्ना तुजे मुखार आमी खाला पडटा. असल्या वेळार नव्यान उठून ह्याच पवित्र आत्म्यान भरून तुजे वडविके खातीर, तुजे मोहिमे खातीर वावरून आमकां दिल्लें कार्य पाळूंक तूंच आमकां आदार दी. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. चवथे स्थान जेजू आपले आवयक मेळटा. पोडणीपात आनी नमस्कार कोत्ता
तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. संस्कार तिरावणेचो संस्कार वो क्रीज. जेजू आपली कोश्ट वाट चलतना आपल्या आवयक मेळटा. मारी हेच पवित्र आत्म्याचें बोल घेवन आपल्या पुताक उठोवन दिता. आमच्या जिवितान कोश्ट त्रासां वरवीं निराशेपण येता तेन्ना ह्या कोश्ट त्रासांक फुडो करूंक आमकां पवित्र आत्मो घोटाय दिता. त्याच बरोबर जिविताच्या पावलाक जबाबदाऱ्यो वाडटात तेन्ना ह्यो जबाबदाऱ्यो पालोवंक पवित्र आत्म्याची देण्याची आमकां गरज पडटा. आनी हेच पवित्र आत्म्याच्या बोलान सगळ्या आडकोलींक फुडो करूंक आदार मेळटा. मागणें. सोम्या जेजू तुज्या आवयन तुका तुजो खुरीस व्हरूंक आपल्या आसण्या वरवीं बोल दिलें. तेच परी आमचेर कोश्ट येतात तेन्ना पवित्र आत्म्याच्या आसण्यान ताच्याच बोलान तांकां फुडो करूंक आनी दुसरीं कोश्टावतात तेन्ना तांकांय आमी आदार आनी नेट दिवंक पवित्र आत्म्याच्या आदारान आमची मनां उजवाडाय म्हूण मागुया. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. 5वें स्थान. जेजू खुरीस व्हरूंक आदार मेळटा. पुनिपाद आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. संस्कार पिडेस्तांची मागणी. ह्या संस्कारान पाद्री जेजूच्या नांवान पिडेस्तांचेर हात दवरता, मागणी कोत्ता आनी तेल लायता. हे मागणे वरवीं जेजू पिडवंतांक घोटाय दिता. तांची बिगडोली भलायकी परतून दिता. अदीक करून तांचे कोश्ट सोंसूंक तांकां आदार दिता. जायते पावटी ह्या संस्काराचो खरो अर्थ समजूंक आमी पावूंक ना. तो आमकां स्वर्गार वचपाची तिकेट कशी दिसल्या. हो संस्कार घेवंक आमी भियेल्याव. मागणें. मोगला जेजू ह्या संस्कारा वरवीं तूं आमच्या सांगाता रावून आमचे कुडीचे पिडेचो खुरीस व्हरूंक आमकां तूं आदार दिताय. आमकां तूं खरी पेकोवणी फावो कोत्ताय. ह्या संस्काराची आमी सारकी समजोनी घेवन आमची मनां उजवाडाय आनी ही मागणी घेतलोय भावा भयणींक पेकोवणी फावो कर. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. 6वें स्थान. वेरोनिका जेजूचे मुखामोल पुजता. पुर्णिपाद आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. संस्कार पिडेचांची मागणी. जेजूचें घायल जाल्लेलें मुखामोल पळोवन वेरोनिका एक रुमाल घेवन फुडें सरता आनी जेजूचें मुखामोल पुजता. पिडेस्तांक फकत सोतेसांव लायल्यार पुरो ना. म्हत्वाची की आमी सगळ्यांनी तांच्या गोच्च्यांनी शेजाऱ्यांनी इश्ट मित्रांनी तांकां आमचो वेल सेवा आनी सांगात दिवंक गरज. हे वरवीं न्हयच ह्या संस्कारा वरवीं पूण अदीक करून आमच्या मोगा वरवीं तांचे कोश्ट सोंसूंक आमी आदार जातल्यो. मागणें. जेजू वयसांच्यो वयस
तुवें जायते लोकांक हात लावून बरें केले. आमी आमच्या पिडेस्तांक सांगाता आमचोय वेल सारूंक, तांकां आदार दिवंक आनी वेरोनिका भाशेन तांचें घायल जाल्लें मुखामोल पुसूंक आमकां उर्बेन भर. काकूट आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. 7वें स्थान जेजू दुसरे पावट दोनीर पडटा. पुर्णिपाद आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. संस्कार सोडान संस्कार वो कुमसार. जेजू दुसरे पावटी कुर्साच्या भारान दोनीर पडटा. आमी जाल्यार बोगोर बोगोर आमचेच पातकांचे भारान पडटा. जेन्ना आमी पातक कोत्ता तेन्ना आमी देवाक अपमान कोत्ता. ताजे लागीं आसलोलें मोगाचें नातें तोडटा. कुमसाराच्या संस्कारा वरवीं आमी प्राचित कोत्ता आनी मन बदलूंक देवाशी पोतून वेता. कितले फावटी आमी ह्या संस्काराची बेपर्वा केल्याय काय? हो संस्कार घेवंक वेता तेन्ना आमच्या अंतस्करणाची चवकशी करूंक, आमच्या पातकाची दूख धरून पोतून पातक कोचचो ना म्हूण निच्यो केल्या काय? सगळीं पातकां पादेक सांगून पाद्री दिता तें प्राचीत आमी पाळ्ळ्या काय? अशें थोडें कोंटी भरीत कालसान आमचे कुमसार आमी कोत्ता. हो कायदो आसा म्हूण आमी कुमसार जाता काय? मागणें. काकलुतीवंत बापा, वेंचीक पुता भाशेन आमी सांगता तेन्ना वेंचीक पुताच्या मोगाल आनी दोयाल बापा भाशेन आमकां तुजे वेंगेन घेवंक आमची वाट तूं पळयत रावताय. आमी पातकान पडटा तितले फावटी एक बरें कुमसार करूंक आनी प्राचिता वरवीं तुजे वेंगेन पोत्तून येवंक आमकां बोल दी. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. 8वें स्थान जेरुजाल्याच्या उत्सुऱ्यांक जेजू बुजवून दिता. पुर्णिपाद नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. संस्कार सोनदान संस्कार वो कुमसार हाचेर नियाळ करुया. जेजू आपलो कुरीस घेवन वेताना जेरुजाल्याच्या रोडटल्या उत्सुऱ्यांक बुजवून दिता. कुमसाराच्या संस्कारांत आमी आमच्या पातकाची खरी दूख धरून जेजू लागीं बोगसणे मागता. तेन्ना जेजू आमकां बुजवून फावो कोत्ता. सोनदान संस्कारा वरवीं आमी न्हयच देवा लागीं पूण मनशा कडेन संदान कोत्ता. जायते फावटी आमी कुमसार जातूच देवा लागीं संदान करता पूण पेल्या लागीं संदान करूंक विसरता. पेल्याक बोगसूंक आनी पेल्या लागीं बोगसणे मागूंक आमी फाटीं सरता. मागणें. दयाळ काकलुशारा जेजू, तुवें तुज्या जिवितांत सगळ्यांक बोगशिलीं. आयज आमकां तुजे भाशेन चुकलोल्यांक बोगसूंक आनी गरज पडल्यार लेगीत तांचे कडल्यान बोगसणे मागूंक आनी बोगसणे घेवंक आमकां आयतीं कोर. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. 9वें स्थान जेजू तिसरे फावटी दोरनीर शेवटता. पुर्णिपाद आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. संस्कार देव मुन्याराची संस्कारणी वो ओर्द. नियाळ. जेजून साद्या असोक मनशांक आपलो पाटलाव करूंक आपयले. पेद्रू, जुदास आनी हेर शीस आपले असोकतायेक लागून पडले.
पेद्रू आपली असोकताय वळखून घेता आनी जेजू लागीं बोगसोणें मागता आनी जेजू ताका बोगशिता. आयच्या काळार तोच जेजू असल्याच असोक्त मनशांक याज्ञीक जावंक वेंचून काडटा. तांचे असोकतायेक लागून तेय केन्ना केन्ना जमनीर शेवटतात. असल्या वेळार तांचे सोबे आमची वागणूक कसली जाल्या काय? तांचे असोकतायेक लागून आमी तांचे पासत देवा लागीं मागता काय? मागणे. बळवून जेजू, खुर्साच्या भारान तुजी कूड असोक जावं. तूं तिसरे पावट धरणीर शेवटलो. आमचे पाद्री असोक आनी आपले असोकतायेन ते पडटा तेन्ना तांचे पासत मागूंक आमकां शिकय आनी तांचे असोकतायेन तूंच ताचे व्हड जावं. काकलूत आमची कोर सौम्या. काकलूत आमची कोर. दावे सन जेजूक विंगलो करतात. पोर्णिपात आनी नमस्कार करता तुका सौम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोदलोय म्हूण सगलो संवसार. संस्कार. देव मुनियाराची संस्कारणी वो अर्थ हाचेर नियाळ करुया. जेजूचो वावर तोच याज्ञिकाचो वावर. देवाचो मोग मनशाक उक्तो करूंक आनी आपणाकूच विसरून जेजूचो वावर फुडें व्हरूंक वावुरता. शिपायांनी जेजूक विंगडो केलो तशें आयज आमी जेजून वेंचून काडलेल्या ह्याच याज्ञिकांक तांचे असोकतायेक लागून विंगडे करता. तांची असोकताय आमी समजून घेवचे सुवातेर तांचें नांव उबयता. तांच्यो खबरो गांवभर करता. तांची कागाळ घेवन बिस्पाच्या दारार वेता. हे वरी तांकां सोबे माजार आमी वेगळे करता. मागणे. मोगाळा जेजू, आमी चुकता आनी पातक आधाडटा तेन्ना आमी पाद्रीशी खुमसाराक वेता. तो आमची सगळीं पातकां आयकोता आनी कोणाक कळयनासतना तुज्याच नांवान आमकां बोगसोणें दिता. तेन्ना आमचो याज्ञीक चुकता तेन्ना ताच्योय खबरो करून ताचें वायट उलोवन आमी ताका सोबे माजार विंगलो करिना जावं समजिकायेचें काळीज आमकां दी. काकलूत आमची कोर सौम्या. काकलूत आमची कोर. 11वें सन जेजू खुर्सार खिडायता. पोर्णिपात आनी नमस्कार करता तुका सौम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोदलोय म्हूण सगलो संवसार. संस्कार. कोमिन्या. नियाळ. जेजून निमाण्या जेवणार उंडो मोडलो आनी तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ही म्हजी कूड. हांवें ती तुमचे पासत समोरपाची आसा. आनी हीच आपली कूड ताणें खुर्सार समोर पिली. हो गूट कोमिन्यावा वरवीं आमकां भोगूंक मेळटा. याज्ञीक उंडो घेता, पवित्र उतरां म्हणटा आनी सादो उंडो जेजूचे कुडीन बदलता. जायते फावटी ह्या पवित्र वेळार ध्यान मन दिवन आमी मिसान वांटो घेवंक ना. थोडे फावटी आमी दुबावल्या आनी कोमिन्या म्हणल्यार एक सालतो उंडो कसो आमी धरला. हे पोरी जेजूचे कुडीक अपमान केला. मागणे. जेजू मोगाळा, ह्या चालत्या उंड्या रुपान तूं आमच्या काळजांनी बिराड करून आमकां नवें जिवीत फावो कोत्ताय आनी आमकां कुडी आत्म्याची पेखवणी फावो कोत्ताय. हे तुजे कुडीक आमी मान दिवंक बावाटान तुका शेवूंक आमची काळजां आयतीं कर. काकलूत आमची कोर सौम्या. काकलूत आमची कोर. 12वें स्थान जेजू खुर्सार मोत्ता. पोर्णिपात आनी नमस्कार करता तुका सौम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. संस्कार. कोमिन्यांव. नियाळ. जेजून निमाण्या जेवणार काल्स घेतली आनी तें आपलें रोगोत म्हूण वांटून दिलें. हेंच रोगोत आमचे सोडवणे पासत ताणें खुर्सार वारोयलें.
आपल्या रोगतान ताणें आमचीं पातकां धुवन काडलीं. हाचेर आमी केन्ना तरी लक्ष घालता काय? वो आमची आदलींच पातकां पोत्तून पोत्तून आदारून आमी त्याच चिखलांत बोळता काय? आपलें रोगत वारूंक जेजून हाडलोली सोडवण आमी अजून अणभवची आसा काय? मागणें, मोगाळा जेजू, आमकां सोडवण फावो करूंक आमी बापाच्या मोगाची वेंग अणभवचे खातीर तुवें तुजें रोगत वारोयलें. तुज्या एका एका रोगताच्या थेंब्याचो वालोर करूंक आमकां शिकय. तुजें रोगत आमचेर शिंवराय आनी आमकां पवित्र कर. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. 13वें स्थान. जेजूक खुर्सा वयलो देंवयतात आनी ताचे आवयच्या गोपांत घालतात. पोडणीपात आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. संस्कार. लग्न संस्कार. नियाळ. लग्न जावन आसा एक आपोवणें. लग्न संस्कारा उदेशी घोव आनी बायल देवाचो अप्रिमीत शिम्मेर नासलोलो मोग हाजीर कोत्तात. आपलो संपूर्ण मोग एकामेकाक वांटून देवाचे रचनेच्या वावरांत सहकारी जावन भुरग्याक जल्मान हाडटात. आयज कितलीं काजारी जोडयां भुरग्याचें देणें आशेतात आनी कितलींच काजारी जोडयां भुरग्याचें देणें नाकारतात. कुशव्यांत रचून आयलोल्या भुरग्याचो जीव काडटात. तांची कूड कचऱ्याच्या धोब्यांत उडयतात. इतलेंच न्हय, एक बायल आपली कूड दुसऱ्या दादल्याच्या वेंगेन दिता जाल्यार एक घोव आपली कूड दुसरे बायलेचे वेंगेंत घालता. जेजूची मेळ्ळी पवित्र कूड खुर्सावेली देंवयतात आनी ताचे आवयचे वेंगेंत घालतात. आमी आमचे कुडीक आनी दुसऱ्यांचे कुडीक कितलो मान दिता काय? मागणें, मोगाळा जेजू, आमच्या घोव बायलांच्या मोगाच्या आनी एकवटाच्या जिविता उदेशी आमी तुज्या मोगाची साक्षी दिवंक आमकां तुजो मोग दी आनी आमच्या मोगाचेर आनी एकवटाचेर कसलीच आडकोळ घालिनासतना भुरग्याचें देणें आमी स्विकारूंक, आमचो कुटुंब सुफळ करूंक आमची मनां उजवाडाय. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. 14वें स्थान. जेजूक फोंडान निकिपितात. पोडणीपात आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. संस्कार. लग्न संस्कार. नियाळ. मोग जावन आसा लग्न संस्काराची बुनयाद. मोग म्हळ्यार आपल्याकूच विसरून दुसऱ्या खातीर जियप. असलोच मोग जेजून आपणाचेच बलिदान खुर्साचेर करून आमकां दाखयलो. हो जेजूचो आप त्यागी मोग काजारी जिविताच्या मोगाचो नमुनो. आयज जायत्या कारणांक लागून कितल्याच जाणांच्या कोगनीक जिवितांत फूट पडल्या. घोव आनी बायल एकवटान जियेनात. मोग समजिकाय म्हणटात ती उणी पडोंक लागल्या. दुबावूच ना, काजारी जिवितांत वयर सकयल जाताच, पूण काजारी जिवीत तुटून पडप हाचो शेवट न्हय. जेजूचेर नदर मारुया. जेजूची मेळ्ळी कूड फोंडांत निकिपितात, पूण जेजू त्या फोंडांतूच उरोना, तिसऱ्या दिसा जिवोवन जाता. कितलीं व्हड तुफानां काजारी जिवितांत उप्रासली जाल्यार
केदोय व्हडलो प्रश्न पडलो जाल्यार एकामेकाक सोडिनासतना फुडो करुया. ताचो शेवट काजारी जिवीत संपूर्ण जातलें आनी देवाचो मोग आनी देवाची साबार बेसांवां आमी अणभवूंक पावतल्या. मागणें. मोगाळा जेजू, लग्न संस्काराचें पवित्रपण वळखूंक आनी एकामेकाक दितात ती मोगाची आनी विश्वासीपणाची भासावणी मोरो पर्यंत सांबाळूंक आमकां तुजो आदार दी. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. शेवटाचे मागणें. मोगाळा जेजू, संस्कारा वरवीं आमच्या जिविताच्या वेगवेगळ्या पांवड्याचेर तुजें हाजीरपण दिसून येता. संस्कारा उदेशी आमकां तुजी सोडवण पावता. ही खुर्साची वाट तुजे बरोबर चलतना तुवेंच दिल्ल्या संस्काराचेर आमी नियाळ केला आनी दर एका संस्कारा वरवीं आमकां फावो जातोलें नवें जिवीत आनी कशे तरेन जियोचें ह्याचेरूय आमी भर घाल्या. ह्या संस्काराचें म्हत्व वळखून घेवंक देव जिवितांत आमी वाडत वचूंक तूंच आमकां तुजो आदार दी. आमेन. एक आमच्या बापा नमन मुरे पाप साहेबाच्या संकल्पा पासत आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशीं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमन मुरे कृपेन बरलोले सर्वेस पूज्यता स्त्रिया मध्ये तूं सदैन सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर तुज्या आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक पुताक पवित्र आत्म्या जसा आदीं सदां सर्वदा आमेन. Señor Dios, misericordia. Señor Dios, misericordia. Señor Dios, misericordia.